नमस्कार. चावडेर ह्या कार्यावळींत म्हजो येवकार. म्हजें नांव जेनिस गोम्स आनी हांव कृशी विज्ञान केंद्र सावथ गोवा मडगांव हांगा सब्जेक्ट मॅटर स्पेशलिस्ट हॉर्टिकल्चर म्हणून आसा. आयज म्हजो विशय जावन आसा गोंयांत शेती वेवसाय संदी म्हणजे एग्री बिझनस ऑपॉर्च्युनिटीज. आयज आमी गोंयांतली शेती वेवसाय संदी ह्या विशयाचेर थोडी म्हायती घेवया. ल्हान राज्य वो स्टेट आसून लेगीत गोंयचें शेतकी दायज गिरेस्त आसा. गोंयांत सुमार 1,40,000 हेक्टर पिकावळीचें क्षेत्र आसा. हाका लागून एग्रीकल्चर आनी हेर जोडधंद्यांक म्हणजे एग्रीकल्चर बिझनसीस करूंक गोंयांत भरपूर स्कोप आसा. भात हें मुखेल पीक जावन आसा, जाल्यार काजू, नाल्ल, सुपारी, आंबो, केळीं, भाजी हीं बागायती पिकां शेतकाराच्या आर्थीक वेवस्थेंत म्हणजे एग्रीकल्चर बिझनस करूंक म्हत्वाचीं आसात. आयज हांव शेतकी वेवसायांत मुखेल संदींचेर थोडी म्हायती दितां. बागायत शेती, माड, काजू, सुपारी, आंबो आनी केळ्यांची लागवड करून आमकां नाल्ल, आडसरां, सूर, काजू बियो, निरो, उर्राक, फेणी, पिके आंबे आनी तोरां हांची विक्री करून एक वेवसाय करूंक येता. तशेंच पिकी केळीं, अणसां, पपायो आदी विकूंक येतात. माडाच्या चुट्टांचें डेकोरेशन व सुपारी पोवल्यांच्यो प्लेट्स, बाउल आनी तरेकवार आयटम करून एक वेवसाय करूंक येता. फुलांची लागवड. गोंयचें हवामान फुलांची लागवड करूंक खूबच उत्तम आसा. आमचीं पारंपारीक फुलां जशे परी मोगरीं, जायो, जुयो, रोजां, आबोलीं, शेवतीं रोवं येतात. तेच भाशेन सूर्यफूल, सनफ्लावर, हेलिकोनिया, ऑर्किड्स, आंथुरियम रोवंक गोंयचें हवामान आनी जमीन पुरेपुरती आसा. फुलांचे वाज, पॉटड प्लांट्स करून व तांचे बुके, फांत्यो, हार, रिथ्स, फ्लावर बास्केट व मेकळीं फुलां, लूज फ्लावर्स किलाच्या कोंतान विकूं येतात. फुलांचो तुरो, बास्केट्स व कसलोय अरेंजमेंट करपाक हरवीं पानां जशीं परी फर्न्स, बोकडो, क्रोटन्स जाय पडटात आनी म्हणूनच तांची लागवड करून एक वेवसाय म्हणून घेवं येता. प्रायवेट व पब्लीक पार्क्स हांची लँडस्केपींग व गार्डन सेटअप व मेंटेनन्स एक फायदेशीर वेवसाय आसा. भाजयेची लागवड. हालींच्या काळार भाजयेचें म्हत्व सगल्यांक कळून आयलां. हाका लागून गोंयांत भाजयेची लागवड एक बऱ्यांतलो बरो वेवसाय म्हूण खूब लोकांन आपणायल्लो आसा. भेंडे, कोकण दुदी, वाल, घोंसाळीं, तवशीं, तांबडी भाजी, निरपणस, वांयगीं, मिरसांगो आदी लावून खूब लोक हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन व लोकल बाजारांत विकून आपलें पोट भरतात. फळांची लागवड आनी विक्री. पणस, काणगां, चिबडां, जांबळां आनी हेर फळां रोवन तीं विकूं येतात. तशेंच गिमाच्या तेंपार कांडां, चुन्नां, चारां विकून लोक धंदो करतात. तेच भाशेन मसाल्याच्यो पिको, मिरयां, जायफळ, ऑल स्पायसीस, हळद, आलें आदी रोवन आनी विकून वेवसाय करूंक येता. कडधान्याची आनी ऑयल सीड्स हांची लागवड. ह्या ग्रुपांत अळसांदो, चवळी, मूग, उडीद, भिकणां अशीं पिकां गोंयांत फायदेशीर आसात. कणगांची लागवड. कांटे कणगां, सुरण, चिरके, कारांदे, कणगां आदी अश्यो पिको वेवसाय करूंक उपकारतात. भरत धान्य लागवड. मिलट्स. हालींच हे पिकेक सरकारान भरपूर पब्लिसिटी दिल्या. भरत धान्य
म्हणजे मिलट्स आमच्या आरोग्याक खूब बरे. नाचणे, वरी, पाकड अश्यो पिको रोवन एक वेवसाय करूं येता. व्हॅल्यू एडिशन आतां सांगला त्या प्रमाणे सगळ्या पिकांच्यो कितलेशे पदार्थ व प्रोडक्ट्स करून विकूंक येतात. जशे परी खोबऱ्याचें तेल, विनाग्र, हळदी पिठो, बिंडा सोलां, आगळ, आंब्याची सोलां, ज्यूस, हलवो, आंब्याची साठां, लोणचें, पणसाची साठां, उशींचो रोस, गोड, उड्डांचे पापड, भिकणां लाडू, चिकी, फोव आदी करून विकूं येतात. आर्बोरिक्स म्हणजे लाकडी झाडांचीं वेगवेगळ्या आकारांचीं मुळां वो फांद्यांक पॉलिश आनी पेंट करून सोबेची आर्टिकल्स, पेपरवेट, पेन स्टँड आदी करून विकूंक येतात. फूल वो फळ झाडांचीं कलमां करून बऱ्यापैकी नर्सरी वेवसाय म्हूण चलोवं येता. तशेंच फुलांचीं आनी भाजयेचीं बीं वो रोंपे करून एक बिझनस चलोवं येता. कंपोस्ट, जिवामृत, बिजामृत, पंचगाव्या असल्या बायो फर्टिलायझरांक हालींच्या तेंपार खूब डिमांड वाडला आनीक हाची विक्री करून एक बरो धंदो करूंक येता. इन्स्टॉलेशन अँड मेंटेनन्स ऑफ इरिगेशन सिस्टम्स हातूंत स्प्रिंकलर, ड्रीप इरिगेशन म्हणजे ठिबक सिंचन हांचो एक बरो वेवसाय म्हूण घेवं येता. तशेंच इन्स्टॉलेशन ऑफ फेन्सिंग, रबल, फातर, सरी, जाळी वापरून वो सोलर फेन्स अशे तरेतरेचे आडे उबारून एक एग्री बिझनस म्हूण चलोवं येता. गोंयांत लेबर खुपूच कमी पूण म्हारगूय आसा. ही आडखळ निवारपाक वेगवेगळी फार्म मिशिनरी वापरपाची गरज आसा. एग्जाम्पल तण मारपाचें मेशीन, वीड कटर्स, स्प्रेयर्स, पावर टिलर्स, ट्रॅक्टर्स आदी. ही मेशिनरी घेवंक सरकार सबसिडी दिता. खूब लोकांन ही मेशिनरी घेवन वरांच्या कोंतान शेतांचो आनी बाटांचो वावर करून एक वेवसाय स्थापला. एलायड सेक्टर जोडधंदे हातूंत नुस्त्याचो वेवसाय जावं तें जितें नुस्तें वो तांचे वेगवेगळे पदार्थ प्रोडक्ट्स करून विकूंक येतात. दर्यावेळेर खूब शिंपल्यो आसतात. तांचे पासून तरांतरांचे क्राफ्ट आयटम्स, तोरण, दिवल्यो, ट्रेज आदी करून एक वेवसाय आपणावंक येता. तशेंच ऑर्नमेंटल फिशरी, एक्वेरियम करून विकूंक जातात. पिगरी, पोल्ट्री, डेअरींत देखून सरकाराच्यो स्किम्स घेवन एक बरो वेवसाय करूंक येता. बी किपींग, मोवा मूस पोसप आनीक मोव, मेण आनी तांचे वेगवेगळे आयटम्स जशे परी लिप बाम, फूट क्रीम आदी करून एक वेवसाय म्हूण घेवंक जाता. आनीक शेवटी एग्रो टुरिजम. एग्रो टुरिजम खास करून खेड्या गांवांनी करपाक व्हड वो ल्हान जागो चलता. 1 वा 2 ल्हान कॉटेजीस घालून थंय गोंयचें दायज, सिनरी, जेवण, लोकनाच, शेती आदी ट्युरिस्टांक दाखोवन येता. आमची एग्रीकल्चर फार्म्स, कुळागरां, पिकनीक स्पॉट्स वो विद्यार्थ्यांक, स्टुडंट्सांक स्टडी टूर करून एक बरो वेवसाय स्थापूंक जाता. आनी अशे तरेन आमी आमचो वेळ वेस्ट करिनासतना आनीक नोकऱ्या फाटीक लागनासतना सांगल्या तश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज घेवन मुखार वचुया. जाका लागून न्हयच फकत आमी इंडिपेंडंट एंटरप्रेन्युअर्स जातलीं पूण हेरांक रोजगार दिवंक शकतलीं. तशेंच आमी आमचीं शेतां आनी बाटां विकिनासतना फुडले पिळगेक राखूंक शकतलीं. देव बरें करूं.